लोकसभे खातीर मंगळारा मतदान जालां. 13 मेक मत मोजणी जातली आनी निकाल जाहीर जातलो. तो मेरेन मतदान केल्ली मशिनांची पेटलां आल्तीनो पणजे हांगा आशिल्ल्या सरकारी विद्यालयांत दवरल्यात, जाल्यार दक्षिण गोंयची मडगांवां सुरक्षा रक्षकाच्या ताब्यांत दवरल्यात. उत्तर गोंयांतल्यान मतदान केल्ली पेटलां बुधवारा पणजेंत पुलिशेच्या सुरक्षेन हाडप चालू आसलें. बुधवारा मतदान जालें आसलें तरी उमेदवारांक आजून न्हीद ना. वेंचणुकेचो निकाल जाहीर जाय मेरेन तरी उमेदवारांच्या मनांत भय आसतलोच. पळोवया 13 मेक कोणाच्या नशिबान कितें आसा तें. गोंयचे खासदार म्हूण मतदारांनी कोणाक वेचला तो.